देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. देवान आमकां सासणीक जिवीत दिलां. हे जिवीत ताच्या पुता जेजू थंय आसा. ज्या मनशा सोबें जेजू जियेता ताचे सोबें हें जिवीत ही आसा. म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचेर कोणें पुरा विश्वास दवरला. म्हळ्यार म्हाका 2 माळयेचें घर दिता, म्हजी पिडा गूण करता, म्हाका विजा दिता, म्हाका ह्या संवसारांत सेटल करता, म्हजें रीण फारीक करता, या म्हाका एक बरें जॉब दिता, म्हजे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करता म्हणून न्हय, अशें कोणी जर तर विश्वास दवरला जाल्यार तांकां सासणीक जिवीत मेळना. क्रिस्ताचेर तुवें जर तर ह्या जिविता खातीर, ह्या संवसारांत जिवोवच्या जिविता खातीर केवल भावार्थ तुवें दवरला जाल्यार तूं एक निर्भागी मनीस म्हूण सांगता देवाचें उतर. क्लियरली सांगता तूं एक निर्भागी जावन आसाय. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचेर कोणें पुरा विश्वास दवरला, मुजे खातीर जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो. पातकाचो सांबाळ जावन आसा मरण. म्हजें मरण ताणें स्विकार केलां. कुर्सार हांवें मरा जाय आशिल्लें, पूण तो मेला. म्हळ्यार म्हजो सोमी पवित्र वरवीं गर्भी सोमवलो. अहंकार मोरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली. ताणें खोस सोंसले. कुर्सार तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तिसऱ्या दिसा तो परतून जिवंत जाला. सरकार सोडला, बापाच्या उजव्याक बसला आनी थंय थावन परतून येता तो म्हज्या आनी तुजी कालें करूंक, भेट करूंक. आनी असल्या भरवोशान कोण पुरा जियोन आसा. अशें जेजू क्रिस्ताचेर कोण पुरा भावार्थ दवरून आसा. ती मात्र एक सासणाचें जिवीत हांगाच जोडोवंक शकता. तांचें थंय जिवीत आसा, हें सासणाचें जिवीत. केवल रिती रिवाजा पाळच्या थंय सासणाचें जिवीत ना. तीं सैतानाच्या अधीन आसात. कोणा थंय क्रिस्त आसा, जेजू क्रिस्त आसा, तांचें थंय मात्र हें जिवीत आसा. कोणा थंय क्रिस्त ना, थंय जिवीत ना, थंय काळोख मात्र आसा. आज सदांवात क्रिस्तांव लोकांक आमी पळयतना कोणीय सासणाच्या जिवितांत आमी भरवोशो ना. होपलेस क्रिश्चन जाल्यात आमकां. आमकां सासणाच्या जिविता वयर भरवोसो ना. आमी मागोवन तें घेवंक जाता म्हणून थोडीं चिंतात. न्हीज जावन तीं मूर्ख जावन आसा. न्हीज जावन सासणाचें जिवीत कोणायकी मागोवन घेवंक जायना. सासणाचें जिवीत कोणायकी मागोवन घेवंक जायना. आमी आमच्या बापा म्हणून, नामान बुरये म्हणून, आनंद बापा म्हळ्यार आमकां सासणाचें जिवीत मेळटा म्हणून आमी सांगूंक जायना मोगाच्या भाव भयणीनो. मोगाच्या भाव भयणीनो, सासणाचें जिवीत जेजू क्रिस्तान कितें त्या कुर्सार केलां, ताचे वयर कोणें भावार्थ दवरला ताका तें मेळटा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्ताक आमी जाणा जायत. क्रिस्ताक आमी जाणा जाताना ताची नितीची कामां, कोणाची? क्रिस्ताची नितीची कामां तूं जाणा जाताय. आनी ती नितीची कामां देव मानवाला. आनी कोणें ह्या क्रिस्ताक स्विकार केला, म्हजो सोमी आनी म्हजो धनी, म्हज्या बदलाक तो कुर्सार त्या मेला म्हणून कोणें स्विकार करतात, तांकां सासणीक जिवीत मेळटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर आमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला जाल्यार केवल ह्या सासणीक जिविता पासून मात्र. जर तर ह्या संवसारांत जिवोवच्या खातीर क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरीचे म्हूण ना. आमी सासणीक जिवीत केवल तें क्रिस्तांतय आसा, जेजू क्रिस्तांतय आसा. कोणातय ना, दुसऱ्या कोणाय मनशांतय ना हें सासणीक जिवीत. एकच एक वाट जावन आसा. जेजू क्लियरली सांगता, हांव जावन आसा वाट सासणीक जिविता करून वयची. सर्गाक वयची वाट एकच, ती जेजू क्रिस्त. आनी ह्या वाटेंत जर तर तूं गेल्यार मात्र तुका तें सासणीक जिवीत मेळटालें. आमेन.